joined Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco and Porvorim. आमी जर कोणाचे टीका केली आमी जर उलयले जाल्यार पॉलिटिशियन उलयता किंवा गव्हर्मेंटान ताका बॅन केलो हे सदांच म्हटलें वता बट त्या खातीर तुमच्या कडल्यानूच अशा पद्दतीचेर हाजेर बॅन हाडपा खातीर म्हणजे फ्रॉम युअर असोसिएशन इट्सेल्फ हे येवपाची गरज आसा तेन्नाच खंय तरी ताजेर कंट्रोल जातलो आमकां जेन्युइन पत्रकार जे आसात म्हणजे इन इलेक्ट्रॉनीक प्रिंट ह्या सगळ्या हातूंतल्यान तांकां खंय तरी म्हणजे रिकॉग्निशन आसतले किंवा ताका वॉटेवर न्याय मेळपाची गरज आसा एनजीओंचेरूय बी कंट्रोल करपाक पत्रकारितेन तितकेच पावोवपाची गरज आसा ज्या पद्दतीन गव्हर्मेंटाचेर कंट्रोल ऑफकोर्स इट इज देअर हांवें जशें तुमी रायटली आनी बोल्डली बरयता पॉलिटिशनाचेर बरयतना कोण एक एकदां पळयना गव्हर्मेंटाचेर बरयतना पळयना जाल्यार एनजीओचेरूय बरोवपाक जाय इन द इंट्रस्ट ऑफ स्टेट म्हाजें सरळ म्हणणें आसा जे स्टेटीच्या इंट्रस्टान जर आसत जाल्यार ते बरोवपाची गरज आसा ना जाल्यार दोनूय बाजू तरी बरोवपाच्यो गरज आसा अदरवायज दोनूय बाजू लोकांकूय कळपाक जाय आनी तें कळपाची गरज आसा सरकार चुकता जाल्यार बरयता जाल्यार एखादो एनजीओ चुकता जाल्यार तेंय बरोवपाची आज गरज आसा आय जॉयन द प्रोफेशन अबाउट 6 decades ago द सिनारियो वॉज टोटली डिफरंट देन वॉट इट इज टुडे देर वॉज हार्डली एनीथिंग सस्टेन युअर सेल्फ But the workload was like a mountain.